days I'm treading the water and feel like it's getting deep. Some nights I drown in the weight of the things that I think I need. Sometimes I feel incomplete, yeah. But you always say to me, oh, you say someday when we're older we'll be shining like we're gold, yeah, won't we? Won't we? Yeah, someday when we're older I'll be yours and you'll be mine, babe, happy, happy. Oh, you say someday when we're older we won't worry about the things that we don't need, we don't need. Yeah, one need on the line before we both run out of time. You're gonna see that someday we'll be all that we need. Someday we'll be all that we need. I've been the best, been the worst, been a ghost in a crowded room. I took a chance, took a turn, took a dive and it led to you. So many times that I wish we could be anywhere but here. So many times that I wish I could see what you see is so clear, so clear. Oh, you say someday when we're older we'll be shining like we're gold, yeah. आज आम्ही तुमच्या प्रत्येकाच्या लग्न सक्रामेंटच्या संभ्रमात पैसे नसताना सगळं कार्य तुझ्या हातात आम्ही समर्पित आहोत. आज संशोधन कार्य आहे सगळ्या बऱ्या रीतीने जाऊन कितेंच वाईट विघ्न घडत नसताना सुरक्षित पद्धतीनं आणि सभेत पद्धतीने जाऊन तुझा आधार मागता. सर आमच्या संतोषान आणि तू आमच्या संघात राहून आमकां सांबाळ. मोगाडी माय तू आमची माय, तुझ्या भुरग्यांक तू सांबाळताय. आयच्या दिसा तू आमच्या संघात नवऱ्या संघात पयले नवऱ्या संघात रावून या कुटुंब संघात रावून तांकां असर नमण्याच्या विज्ञानान त्या निवारचे खातीर जेजू लागीं विनंती करून मागता. मोगाळा बापा हें प्रार्थना बी करता तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तांव बरी पात. आमीन. सांगाता आमी म्हणजे आमचे बापा बदलले तुझे संगत असते आम्ही त्यातून सदैव सदैव फॉल समीकडे कुटुंबाच्या सहर आलमा बसवतो मलकडे बसवतो देवा दिंडल्या आत्म्या बसवतो ती सरकाराचा आसात म्हणून आमची पत्नी जाऊन असा
तरी पण तांचे खातीर आमी मागया तीन कार्याचेर तांची कासाळां मागल्या आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजे कशी सगळें जाता थंयसून चलान जावं बदलले सगळे तुझे संगत असले आम्ही तेथून सदैव आणि सदैव पावते बसतोय जेजू बाग आणि दुताग आणि पवित्र संत शोधित Morie Christa Maye Tu amci mai servi Ulo martau Maye Ami tuji vergi Tu amci mai Tu am kazai Tuje sashine tau Vina anwaran suka dukan Mai tu zohadar magtau Vina anwaran suka dukan Mai tu zohadar magtau Morie Christa Maye Tu amci mai sergi Ulo martau Maye Ami tuji burgi Kasoe angkarnya Shivali Mangga Putri Karza yang jadi tujhe Ashirwad You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, forever, forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever. I
you nor forsake you. Fear not, I have redeemed you, redeemed you, redeemed you. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. Here we stand, the world awaits. We'll let the stars tonight light the way. Hand in hand, through light or rain. It's your constant love that gives me strength. Under the starlight we'll find our way, I know. This is the start of something beautiful. With you by my side, there's no place that we can't go. This is the start of something beautiful. When the wind moves along your face, it captures everything I long to say. So don't look back, love, and don't you wait. Just say you'll run with me, come what may. Under the starlight we'll find our way, I know. This is the start of something beautiful. With you by my side, there's no place that we can't go. 'Cause this is the start of something beautiful. Something beautiful. Bagin pusace, sumecha buruan meri beri kabarante. Namun re kutu mele sumti je sangat asre mita tum sudah paju shinje za. Aple sumechi sak. Namun re kutu mele sumti je sangat asre mita tum sudah paju shinje za. Nida wasabot manisa. Namun re kutu mele sumti je sangat asre mita tum sudah paju shinje za. Bhagavati Davashma Mosa Viniti Mahima Bapa Kani Putani Potra Mahima Bapa Kani Putani Potra Mahima Bapa Kani Putani Potra Santan
Bapa, एक आमचे बाप्पा एक नमाज बरे एका उद्या स्फोट माता देवात झाला सजात मी असं सुचला आमचे बाप्पा सगळीच्या तुझ्या नावाचा तुझ्या राज आमका येऊन तुझी कुशी सरकार होता तशी संसारात समजे समता आश्रय मित्र तुमचे अंशदे पॉजिटिव्ह चेंजेस पागणी पुतान पवित्र ससना सविशो एक आमचे बाप्पा एक नामान बिरेकन उद्या आईचे एका रेस्ट करायचे तशा विकासाचे कार्य बऱ्याच तरांचा आणि मुख्यांची बऱ्याच तरांपासून खाद्याला बोंदे आणि तशेंच आमकां केला स्वरूप करा आमचे बेटे आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझ्या नांव पैसा तुझ्या राज आमकां येवन तुज्यो कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत तुझे सांगता श्रेय मिता तू सुदेव पॉजिटिव्ह चेंजेस पागनिमता पवित्र अर्गांतुका सोमिया अर्गांतुका दनिया अर्गांतुका अर्गांतुका आता आणि ससना तुवे माकारोस लोय तू समकचा तुवे माका बोस लोय तुझी सगळी गचा तुवे माका वीस लोय ससान सुका पावचा तरी हांव पावोनय सोम्या हांव पावोनय अर्गांतुका सोमिया अर्गांतुका दनिया अर्गांतुका अर्गांतुका आता आणि ससना निमाण्याच्या जेवणात सॅक्रिफिस घडलोय हांवें साल्वाचा आमच्या बापा भेटून दिलोय ससनाच्या मनांतलो मोगे म्हाका राखलोय तरी हांव पावोनय सोम्या हांव पावोनय अर्गांतुका सोमिया अर्गांतुका दनिया अर्गांतुका अर्गांतुका आता आणि ससना मोगाळ पुत्रा सोमे मोगाळ आशीर्वादी आमका जेजूच्या पवित्राचा उद्या तुझ्या तुझे आशीर्वाद बापाचे पदाचे पद Spirit, my counselor, my comforter in trouble, come into my soul, come to make me whole, come to soothe me, make me your own. Holy Spirit, my counselor, my comforter in trouble, come into my soul, come to make me whole, come to soothe me, make me your own. You're the promise of the Father, the power and the glory, come to be with me till the end of time. The
warmth of God's love poured in me, streams of joy fulfilling me, soothing my heart's pain to set me free. Strong in your embrace, sanctify with streams of grace, cover me with your wings. Make me strong in your embrace, sanctify with streams of grace, cover me with your wings. Holy Spirit, my counselor, comforter in trouble, come into my soul, come to make me whole, come to soothe me, make me your own. You're the promise of the Father, the power and the glory, come to be with me till the end of time. You're all I want to have again. Come and fill me once again with the gifts, fruit and charisms. Holy Spirit, my counselor, my comforter in trouble.
ధర బస్సు అవసరం రస్తే జల్లేదు మగు అని మగు కాదు జీవితం ఇంపార్టెన్స్ ఓ దీసు తుంసో संभ्रम असं आचरण असं लग्न संस्कार आणि ओ दिवस कल्याण आज मात्र काल नको बंगाराचे अक्षरण बरोबर ते बंगार संसाराचे नाही जेजू त्याचे पूड आणि राजा देखून तुम्ही दोघांना सांगता म्हणून जेजूकडे लग्न राहिला देखून जेजूच्या नावी एक कुटाम पर्यंत असताना तुमचं सक्रामेंट घेऊन राहिलं बरं मग सिद्धाराच्या नावी भाद्रपच्या नावी तुमच्या मगाच्या आवडीच्या नावी सर्वांच्या स्वागत आणि ते बरं Hallelujah, संगी मेळोन हरगा बलिदान भेटयता जोड्याच्या तू एकर मोगान सोम्या तुझे लागी मागता लग्न संस्कारात एक जावच्या आयल्यान तियास तुझे समोर आदर्श कुटाम बांधून हाडू लाभय तांका तुझो आदार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचा मोग आणि पवित्र आत्म्याचा एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावान आनी बहिणीनो आयच्या दिसा प्रतीक आनी दिव्या एकामेका उतर भास दिवन लग्नाचो संस्कार जोडूंक ह्या देव मंदिराक आयल्यान तांच्या जिणेंत देवाचें भरपूर आशिर्वादां येवन दी म्हूण आमचें प्रार्थना जावं ताणें आराम करच्या इच्छा दिसा तावन साक्रामेंताची जिवीत साक्रामेंटल लायफ ऑफ मॅरेज म्हणटात इंग्लिशांत ही साक्रामेंताची जिवीत सदांच देव तांकां कृपेन बरो आनी भवडती जिवितांत सगळ्याच्या साक्रामेंता मुखांतर भवडताण जियोंक देवाक मेसोवन पेल्याक मेसोवन जेजूच्या भाशेन सांगचें जाल्यार देवाच्या मोगान आनी पेल्याच्या मोगान जियोंक तसो देव ताका आदार दे म्हूण आमचें प्रार्थना जावं हे मीस आमी फावत बरे भेटोवच्याक आमचीं पदकां सुखी आसतात काय आतां आमी देवा मुखार मौनपणी वळखून घेवया आमचें पदकी सेम वळखुच्याक आमी सगळीं सांगता म्हणया हांव पती स्वर्गजा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो सगळे हांव सर्व सांगता मनात चिंतून तोंडाक उसळ वायट धरून बरी सोडून अभ्यासाची पथकां गेल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून देवाचा वारवरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या श्रेष्ठ राजा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर्पदेदा देव आमची दया करूं आनी आमची पदकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकुळकर सोमिया काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर सोमिया काकुळकर सोमिया काकुळकर महिमा देवा मूळ सखी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वद्वेदात देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका बिन वाजता तुझ्या तर वैभवा
असो आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुरता सोमिया देवा देवाचे शैली तू संसाराचे पाप काढतात आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्यात पोचलाय आमचे मागणे मानून घे ती त्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर्वेश्वरा आमच्या बोमगाळ बापा आमची मागणी दयेन ऐकून घे प्रतीक आणि दिव्या तुझ्या भुरग्यांचे तुझ्या कृपेचो पावस घाल तुझ्या वेदी मुखार ते लग्नांत एकवडतात तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थीर कर आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना सा पावलान एफेसकारांक बरयल्या पत्रांतले वसा भावा भयणीनो क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाक आमचे पासत देवाक मानवाले सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो क्रिस्तांतय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका कालती जावन चला पत्नींनी आपल्या पतीक सोम्यागस काल जाल्ले परी काळ जावन चला जाय कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पयस सभेचो तारो आनी मस्ताक तसलोच पती आपले पत्नीचे मस्ताक आनी जशी पयस सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पत्नींनी सरसंगतींनी आपल्या पतीक काल जायचे पत्नीनो क्रिस्तान पयस सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा पयस सभा तिबो मेरी वा दुसरे कसलेच आयब नासतना पवित्र आनी कर्तव्यान समच्याक आनी महिमेन परचली एक काणीक आपणाक समच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाक तिका ओपून दिलो तेच परी पत्नींनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करता तसो आपल्या पत्नीचो मोग करीचे आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाक मोग करता कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेष करिना बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता पयस सभे क्रिस्त तेच परी चलयता आमी ताचे कुडीचे सांदे पवित्र पुस्तकान म्हणले आसा दादलो आपल्या आवय बापायक सोडतलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो ती दोगांय एक कूड जातली एक वडगुटाचे सत क्रिस्ताक आनी पयस सभेक ते लग्ती जाता म्हणून हांव सांगता म्हणटाच तुमकांय ते लग्ती जाता तुमचे मदे हर एकलो आपले पत्नीचो मोग करूं पत्नी आपल्या पती ते मनान चलूं देवाचे उतारे Silvis pura
मोग सर्वेस्परा सर्गितां देवोन येता मोग सर्वेस्परा तुझे तां मुंडीस घेता सर्वेस पोहा कितलो मोगान मोगान आमी जिव्या सर्वेस पोहा कितलो दयाळ दयाळ आमी जावया सर्वेस परबोर तो मोवाळ मोवाळ आयदा कोव्या सर्वेस परबोर तो कुरपाळ कुरपा ताची माग्या मोग सर्वेस्परा सर्गितां देवोन येता मोग सर्वेस्परा तुझे तां मुंडीस घेता सर्वेस परबोर विश्वासी विश्वास पुनान सोलोया सर्वेस पसर मै पासी मै पासांची येव्या सर्वेस पकोरो सोसनी सोसनी काय सापळ्या आदेश ताचे मोलादी जिने सदांच पाळ्या मोग सर्वेस्परा सर्गितां देवोन येता मोग सर्वेस्परा तुझे तां मुंडीस घेता मोग सर्वेस्परा सर्गितां देवोन येता मोग सर्वेस्परा तुझे तां मुंडीस घेता Hallelujah, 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 Hallelujah. मुक्तासो सदांच बळसो सासणी जिवीत दिवचो सर्गी देणी सर्वांक पाठोवचो मुक्तो स्वादीक सुमियासो मोक्तासो सदांच बळसो सासणी जिवीत दिवचो सर्गी देणी सर्वांक पाठोवचो मोक्तो स्वादीक सुमियासो Hallelujah, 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 Hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो मार्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुनिया त्यावेळी जेजून म्हळें रस्त्याच्या सुरवेर तावन असो देवान तांकां दादलो आनी बायल कर रचली
या कारणापासून एक मनीस आपल्या बापायक आणि आवयक सोडतलो आणि आपले बायलेक एक पडतलो, ती दोगांय एकच जातली. देखून या पिढातो मी दोघांनी बगर एकच. त्यापासून देवान जोडिला ते मनीस मोडिना जावं. देवाचे उतरी वखली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या प्रतीक आणि दिव्या. तुम्ही भोव सुबी दिसतात. या जगान सांगले सर्वेर ते तुमचे ते जायत्यो असो आसात. अर्धे खजारचे जिवीत जाल्ले बरे. हांव चिंता तुमकां एकामेका वळख आसतली वा थोड्या दिसांनी वा म्हयन्याच्या संपुरो न्ही गे आसा. कितल्या दिसांची वळख एकामेका? 10 वर्सां. व्हेरी गुड. 10 वर्सां तुमकां वळख आसली. हांव चिंता तुम्ही एकामेका जायती आदली बदली मस्त केला न्ही गे. गिफ्ट जावन केला गे, मस्त केला गे. सोड मोलादीक केला गे. या चड मोलादीक वस्तू पैकी तुमचे केंचे गिफ्ट जावं पुरो. सरणातले केंचे गिफ्ट शाश्वत उरचे तसले गिफ्ट दिला गे तुम्ही प्रतिकान दिव्याक, दिव्यान प्रतिकाक कितें दिला जावं करो? भांगर दिला म्हणून गे. भांगारचे चड जाल्यार कितें तुम्ही मोग दिला. कितें उरता गे? 10 वर्सां म्हणटा आसतना ऑफकोर्स तुम्ही एकामेका मोग दिला. तुमचे खातीर गांवान एक अशें आसा, मोगान म्हजो मोग केलो आणि हांवें म्हणलें हांव तुजो मोग करता ससनाच्या ससनाक. हांवें म्हणलें हांव तुजो मोग करता ससनाच्या ससनाक. मोग आनी हांव दोगां आसलीं, आतां आमी एकच जाल्या. मोग आनी हांव दोगां आसलीं, आतां आमी एकच जाल्या. मोग मात्र उरलो आनी हो मोग केदींच सोडूंक म्हाका नाका. कित्याक त्या मोगांत हांव शाश्वीत. हो मात मोग उरलो आनी हो मोग केदींच सोडूंक म्हाका नाका. कित्याक त्या मोगांत हांव शाश्वीत. ह्या मोगाक साक्षी जावंक, ह्या मोगांत जिवोवंक आनी हो मोगाचो बांद जोडूंक तुमी आसता न्हू. 10 वर्सां जालो. 10 वर्सांचो मोग आनी फुडें दोनूय आनी जाव तर मोग. त्या खातीर हे गांवान सांगता शाश्वत उरसो तसलो मोग तुमचो जावचे खातीर. आनी थोड्याच वेळार तुमी एक भासवणी करतात, प्रॉमिस करतात. ते अशें आसा, हांव प्रतीक, हांव दिव्या तुका म्हजी पती, म्हजो पोती म्हणून घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळे म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानाक लेखतलो म्हणून हांव भास दितां. तुमी एकामेका भास दितात, प्रॉमिस करतात. तातूंत 2 शब्द गरजेचे. कितें ते? तुका विश्वासी रावतलो, म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो, म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो. अशें म्हणटा आसतना एक गडीत आमच्या मंगळुरान जाल्लें एका जोड्या मदें, भोव अपुरबायेचें जोडें. काजर जावच्या आदीं चेड्याच्या पार्टीच्यांनी चेडवाक ताजे कडेन काजर जायनाका, करार जायनाका म्हणून फोर्स केलो. कित्याक? तें चेडूं पुट्टिरी पांयाचें, म्हळ्यार मोटव्या पांयाचें. काजर जालें उपरांत गोवाक हुशारांतलें मारेकर पिडा ताका आयली. पूण ह्या बायलेच्या चेडवाच्या कुटुंबाचेर म्हणा लागली, तुवें त्या गोवाक चड, तुवें कुश्टोवचें नाका. पूण दोगांनी सोडूना. त्या दिसा चेड्यान चेडवाचो हात धरलो, ह्या दिसा चेडवान चेड्याचो हात धरलो. शाश्वतपणी उरसो तसलो मोग, खरेपणी काजदान केल्लो मोग एकामेका विंगड करूना. कश्ट जावं, पिडा जावं, कश्ट दूख जावं, तांकां विंगड करूना. ते कितें तांणी बेस दिल्लो, प्रॉमिस केल्लें, बसवणी केली, तांणी शाश्वत परांत ती उरली. हें घडीत आमकां कितें संदेश दिता तें आयच्या वाचपांनी आमकां सांगता. आयच्या वाचपांत आमकां मेळचे संदेश कसो आमचो मोग शाश्वत उरोवंक जाय, बाळटा तसलो उरोवंक जाय. तें सा पावलो आमकां एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता. पयलें जावन सा पावलो अशें सांगता, क्रिस्तांत तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका कालती जावन जिया.
भावपुरव्याची उतरां क्रिस्त थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका तुम्ही कल्ती जावन जिया. कल्तीमान एकामेकाची खुशी करा. कल्तेपणान ह्युमिलिटी, झिरो एटिट्यूड एकामेका कल्तीमान घालचे मुखांतर कल्तेपणान जिवचे मुखांतून जिया. म्हाका भोवेनो जर तर केंच्या जोड्यांत कल्तेपण आसा वा कल्तेपण आसा, एकामेकाची खुशी करता त्या जोड्यांत वा त्या कुटुंबांत प्रॉब्लेम आसूंक जायना. त्या खातीर मोगाच्या बोबेनो थोडे पटी अशें घडूंक पुरो. अशें जिवीत येत आसतना जिवितांत सोडूं नये वा ह्या संवसाराची एटिट्यूड तुमचे मध्ये येवंक पुरो. थोडे पटी म्हणूंक पुरो, माय लायफ इज माय रायट. म्हजें जिवीत म्हजे हक्क सांगूंक पुरो. म्हजें जिवीत तूं कोण विसरूंक ना. माय लायफ इज वन लायफ. म्हजें जिवीत येवटी मात्र येता, एकच चान्स. आनी थोडे पटी येवंक पुरो, माय वे नो वे, माय वे नो वे. हांवेंच सांगलें बरी जावंक जाय. असलें एटिट्यूड येता आसतना, चिंतप येता आसतना सायडीन दवरा. शाश्वत उरचें दिसला मोगा खातीर वेंग मारा. त्या खातीर कल्तेपणान जिवया. दुसरें सांग पावलो आमकां अशें सांगता कितें तें, जशें पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशें पतीन सौर संगतीने आपल्या पतीक काल जावंक जाय. जशें पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशें दिव्यान सौर संगतीने पतीक प्रातिकाक काल जावंक जाय. तशें दिव्यान प्रातिकान पतीक क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पतीचो मोग करूंक जाय. दिव्यान प्रातिकान तुमचो मोग करूंक जाय. कितें एग्जाम्पल दिलां, जेजू आनी इगर्ज माता पवित्र सभा. जेजून ह्या मोगांत त्याग केलो, सॅक्रिफायस केलो. तो मोग शाश्वत उरचे खातीर पवित्र सभेचो संपूर्ण रितीन मोग केलो. त्या खातीर एकामेकांनी संपूर्ण रितीन मोग करूंक जाय. तिसरें जावन आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पतीक एकवटतलो. ती दोगांय एक कूड जातली. तिनसाईच्या शुभ वर्तमान पळयता. कितें तें, रस्त्याच्या सुरवेर तावन देवान तांकां दादलो आनी बायल जावन रचली. ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपल्या बायले ते एक करतलो. ती दोगांय एक जातली. ती दोगांय एक जातली. आनी मुखार अशें आसा, देखून ह्या फुडें तुमी दोगांनी एक, तें गरजेचें. आनी फुडें तुमी दोगांनी एक. त्या खातीर तुमचें तें युनिटी आसूंक जाय. त्या खातीर सांगता, सांगणी आसा न्ही गे, युनायटेड वी स्टँड, डिवायडेड फॉल. तुमी दोगां कुडीन जावं पुरो, एका मनाचें जावंक जाय. एक तुम्ही पळयलां, सुकण्या पळयलां न्ही गे. सुकण्या कितले विंग्स आसात? 2 आसात. पूण त्या सुकण्याची एकच चिंतप. जर तर 2 चिंतमा जाल्यार कितें जाता, ते पाकडे उबोवंक शकना. वा एक पाकोटो काट जाल्यार उबोवंक शकना. सुकण्या बरी जावंक जाय. 2 विंग्स आसा जाल्यार, पाकोडे आसा जाल्यार युनायटेड जावंक जाय, एका मनाचें जावंक जाय. तुमी पळयलें एत्तिना गाडी कितले व्हील्स आसा ताका? 2 आसात. जर तर एक व्हील बिगड जालें तर डावट आसा गे ना, बिगड जालें तर धांवंक शकना. तशेंच 2 व्हिलां एका गाडयेक धांवता तशें तुमचें मौन जावंक जाय. आनी आमी पळयलें कीबोर्ड आसा हांगा. कीबोर्ड ताणी खेळ्ळो बरोबर न्ही गे. ताणी खेळच्या कीबोर्डाक आनी सिंग करच्याक व्यत्यास आसा गे ना. बरें कर सिंग केलें ताणी. जर तर दोनी संगती सांगत वचूचे जाल्यार एक संग खेळोवंक जाय. त्या खातीर एका मनाची, एका काळजाची जावंक जाय. त्या खातीर देवाची उतर सांगता, तुमची काळजां, तुमची मनां, तुमची चिंतपां एक जावंक जाय. त्या खातीर तुमी हांगा जमल्यात. मोग शाश्वत, मोग सरना, बळवता, ससनाक उरता. कसो मोग? सांब पावलो कुरितकारां बरयल्या पत्रांत सांगता, मोग सोस्तीक, मोग दयाळ, मोग मसूर करिना, आपलीच बडाय उलयना, हंकारान बरना, मोग मर्यादेविने चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, मोग सगळे सुसून व्हरता, सगळे बळटा, मोग कितेंच सरना. ओ सांब पावलो सगलो मोग तुमचें तें आसूंक जाय. तेन्ना तुमचें मोगाचें जिवीत शाश्वत उरतलें. ह्या जगान अनेक सांगलें वेलकम करतना, आज तुमचो दीस. कोणाचो दीस? आज तुमचो दीस. देवा कडेन मागा, कितें जाय मागा. देवा कडेन मागा, कितें जाय तें मागा. प्रत्येक शाश्वत उरसो मोग. कित्याक मोग जावन आसा बुन्याद, आनी मोग जावन आसा बुन्याद. त्या खातीर तुमी मागूंक जाय मोग. त्या खातीर किर्तन आमी आयकता. तो मोग कोणा तावन येता? सर्वेस्पोर देवा तावन येता. तो मोग सर्वेस्पोर देवा तावन येता. त्या खातीर मागा शाश्वत काजरचें जिवीत उरचे खातीर. बरें कुटुंब
अनेक पत्रांत सांगलें कितें गुत्ता गे असो ताजे उपरांत एका भुरग्यापणा विशयान भुरग्यांचे कुटुंब न्ही गे त्या खातीर तुमी आज सुरवात करता एक कुटुंब बांदूंक इगर्जे मातयेंत मस्त पात्र घेतात जवळचे काजराचे जिवीत जियेत आसतना बरें कुटुंब बांदूंक उलोवंक दिता आसतना तुमच्या खातीर आमी म्हाका मागता सोर पुर्जा ह्या जाग प्रत्येक तुमच्या कुटुंबाचे मागता हांव तुमचें जिवीत शाश्वत उरचे खातीर तीच कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागोवन घेवया. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस पोरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुम्ही ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या खेरीत संस्कारांत तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी गठाय दिता. ह्या पासत तुमचे मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विसारतां. प्रतीक आनी दिव्या कोणेंच बोवाळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव हांगा आयला. वय हांव आयलें. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवोट जोडूंक तुमी खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात तुमी धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव प्रतीक तुका दिव्या म्हजी पतीन म्हणून घेता. सुखान तशे दुखान पिडेन तशे भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण हांव भास दिता. हांव दिव्या तुका म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. दिव्या म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. हांव दिव्याच्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्गींच्या बाप्पा ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज्य स्थापीत करच्यात तुवें भाग्यवंत पाप सैबाक बिस्पांक याजकांक आनी धर्मीक भावा भयणीक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवन कर आनी तुज्या मोगान भर म्हण मागता. जावाब आमच्या बाप्पा आमकां आयक. आमच्या बाप्पा आमकां आयक. प्रतीक आनी दिव्या मदलो लग्नापान तीच जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग चडोवन वचूं आनी त्या पवित्र मोगाच्या गोडसाणेन ती सदांच
जादोशी जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमचे मागणे ऐक. प्रतीकांनी दिव्यांक सततच्या नितीच्या मेटांनी चलू, मोगाच्या आनी समाधानाचे जिणेंत परजळू आनी गुन्हेस भुरग्याची आवय बापाय जावं फुलो म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमचे मागणे ऐक. पोती पोतीनिसो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लग्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. प्रतीक आनी दिव्या हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरे अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमचे मागणे ऐक. सगळे काजारी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास राज कर म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमचे मागणे ऐक. आज हांगासर लग्नात एकवटायल्ल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त संध्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावूं आनी माया मोगान जीव म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमचे मागणे ऐक. सर्वजदरा देवा आमच्या भोव मोगाळा बाप्पा, आयच्या दिसा आमी उबारलेली ही आमची प्रार्थना तूं दयेन आयकून घे आनी ही प्रार्थना आयच्या दिसा लग्नाच्या सक्रामेंत एकवटलेल्या प्रतीक आनी दिव्याक आधार जावं. त्याच क्रिस्ता आमच्या शम्या मारिफात आमेन. तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोवचो घे दयाळ बाबा, घे मोगान आमकां जिवीत हें तुका सुखान दुखान. घे दयाळ बाबा, घे मोगान आमकां जिवीत हें तुका सुखान दुखान. बाबा तुझ्या पुता आपणा बळी भेटून दिलो, कलवारीच्या दोंगरार कुसर मोरोंक तयार जालो. मोगाने गेलो मोगाक सकसालो, मोगाची जीवच्या उलो दिलो. मोगाने गेलो मोगाक सकसालो, मोगाची जीवच्या उलो दिलो. उंडो गोवांचो वायताकांचो तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोवचो घे दयाळ बाबा, घे मोगान आमकां जिवीत हें तुका सुखान दुखान. घे दयाळ बाबा, घे मोगान आमकां जिवीत हें तुका सुखान दुखान. जिवितास काळीक जावं बापा तुका भेटोवन दिता. जिवीत पेल्या सेवेक व्हडा मोगान समर्पिता. मोगान आमकां भर ओतकुरपेची जर वेचिक्या भुरग्यांची जीनंदन कर. मोगान आमकां भर ओतकुरपेची जर. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हे आमचें बलिदान सर पतिधरा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्य पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घे. भोव मोगाळ बापा, संतोष बरीत खाळतान आमी तुका भेटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्नाच्या संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकवटायलें.
तर तूं तसो खरो बापूय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेलें मै पसाण सांबाळ. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरांनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देव सैमांत जेजू सवें मनशाक वांटो दिवंक येवजिलें तुवें आनी तांकां करूं जेजू सांगाती तुज्या महिमेची दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणाने जिवंतपणा वरी एक नवा करार तुज्या परजे लागीं स्थापलय तकच्या काळा काळी. उतरावरती येवजणी तुज्या मोगाची त्यास तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या स्त्रियेच्या लग्न संस्कारांत सुफाळ कोणा तुवें दवरली. अशें लग्ना संवसारावरीं तुज्या येवजण आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा. देखून देवदूतांनी सर्गींच्या सोर भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन निरंतरी आमी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सरकारी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी तूं पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुकुशेन कश्ट मरण सोंग वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका ताणें दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. ते सुपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका ताणें दिन वाचलो. ते आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत. पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भवतसो घोट परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता. तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटता. तुझ्या येण्यात सुम्या जेजू आम्ही
बापा जेजूच्या मोरणासाने जिवानपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि ही सडवण्याची खालस तुका समर्पित तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवितले आमी समजता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर. लिओ आमच्या बापा आणि पीटर पौल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. जिवंतपणाचो बरोबर सोदून मेल्यान ते आमच्या भाऊ भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामूळ पळोवंक फोबो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकवार मरे देवाची माय संगती सांजुजे तिचो पती भगेवन दंडता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटोवन दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुम्याच्या आज्ञा मना धरून ताणें समकां शिकयलेलें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज्य येवं तुझे खुशी जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकयल्या बक्षिता तशें आमची पदकां भोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. व्हंकले न्हवऱ्यां खातीर एक विशेश आशिर्वचन आसा देखून व्हंकले न्हवऱ्यांनी दिंबी घालची. लग्नाभ्यासांत भितर सरोन विदेशी आयिल्ल्या ह्या न्हवऱ्याचेर आनी व्हंकलेक न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकवटलेली दवर म्हणून सुरेस्पर आमच्या बापा लागीं आतां आमी मागया. पवित्र बापा मनशांक तुज्या सारक्याचो रस्ताना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या खरो असो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थपचो वेळ पावतास तसो भावार्थांचो लग्ना संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंदाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर प्रतीक आनी दिव्या तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज ते भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटात ते कुटाम मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या मळांक लाणवड करूंक तुज्या सगळींच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूंक. हे तुज्या दुवेक दिव्याक तुज्या सुबाम देण्यानी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता प्रतीकाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावं तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं अत्रेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गीच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक फावो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सव्या आसो. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेका शांती दिव्या.
देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दी. पोजावन असो समिजेचो क्रिस्त देवाची शेळी मनशा कुळाक देवाच्या मोगान आनी पेल्याच्या मोगांत एकवटोन जिवंक उलो दिवचो. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सुभागी. सर्गीच्या उड्या चिंताकारा ये काळजांत तूं सर्गी राया कलत्या बोळ्या देवकू बरा पिडार कर आमच्या काळजांत दर्या आमच्या सोम्या जिव्या देवा आमच्या दर्या दैविक जीवा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगार सर्वंदारा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगार सर्वंदारा. तुकाच मोडून आमकां दिलाय आमच्या आत्म्याचे पोषण जालाय आमकांच मोडून सत्तीक भरताय मोगान जिवंक आमकां आपयताय आमच्या सोम्या जिव्या देवा आमच्या दर्या. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा प्रत्येक आनी दिव्या ह्या तुझ्या पुतानी दिव्याच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. ह्या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वासून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागे मागता. लग्नाच्या संवसारा एक जाल्ली ही आमची भावणी बहीण सदां तुका एकवटलेली रावूं आनी आपल्या लग्नाच्या बेसांत तुझें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सौभे आसो. तुमचे सौभे आसो. सर पदवीदार देव बाप तुमकां आपल्या संतोषान बरो आनी तुमची भुरगीं बळां तुमचे इनाम जावन फावो करो. आमेन. देवाचो एकलोच पूत मनशाक ह्या संवसारे सुखांत तशें दुखांत तुमी काकुळट तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिव. आमेन. देवाचो पवित्र रत्न तुमची काळजां आपल्या प्रीती मोगान सदांच बरो. आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र रत्न तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. Mogo, que desfordam nosso, da e
सो देवान फावो केल्लो एकामेका ताणी दिवसो सैरीक चल्लो तांचे मोदे जाल्लो आखेर पर्यंत ताणी पाडचो लग्ना संस्कार पवित्र साबेन दिल्लो कुरपेन तांकां सदां बरसो देवान जोडिला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसा हो एकवट बऱ्या पर्यंत देवान जोडिला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसा हो एकवट बऱ्या पर्यंत है जीने तोस तुम सोती राधा उदा क्वायना बदलावती जायना तुमचे मोगे दोनातल्या मोये माये कुटुंबाचे ससाये उलो मारा सरकाळा बागे कुटुंबा आनंदी असला जिने तुमच्या या काळा देवा जोडिला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसा हो एकवट बऱ्या पर्यंत देवा जोडिला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसा हो एकवट बऱ्या पर्यंत मोगाळ पुत्रा सौवे आव्हान मोरी आशीर्वादी जेजूच्या पवित्र काळजा बरेच्या दुलोबी काळजा बघेऊन सांगतोन बाप्पा बघेऊन पुरसाची गुरुवे आमचे दुआ आमच्या दुश्मनांतले बाप्पाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. जाऊन गायले कंतार रास उमाळो खुशेसो धैयो तेंपला घांटी जुळ्यो मेणावाती हावानी तुझा लागे लागे राऊन वेगीन सदा गाऊन मोगा पोदा जीवित वाटून घेता तुझे संग